संवसारांत आसतना सरस्प्रादी आनी वडोले भावान उल्लेख केलो न्ही 90 वर्सां जाल्यार थंय सुकोवन पडला कोण आब कोण तो जुआंव आब जसो मोगा सोशीस न्ही वय की न्ही कोणा मुखार सर पडलो बरेला न्ही उदामाच्या बुकांत आवस्वर 19 आनी वळ 10 ऐका बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 19 वर्स 10 तितल्यार ताका आराधन करूंक म्हूण हांव दिंब्यांनी पडलो म्हणलें न्ही ह्या दुताक आराधन करूंक दिंब्यार पडलो पूण ताणें म्हाका म्हळें ना तशें करिनाका हांवें तुजे बरेंच आनी तुज्या भावा बरी जेजूक साक्ष दितलो देवदूत कोणूच देवदूत देवाचो जागो घेनात खंयच्याच देवाच्या सेवकांनी देवाचो जागो घेवचो न्ही खंयच्याच वडिलांनी देवाचो जागो घेवचो न्ही पूण देवदूत कितें म्हणटा हांवें तुजे बरीच एकलो सेवक कोणाचो सेवक सरस्पराचो सेवक ग्रास बाबेनी न्हू ह्या सतांत घट्ट रावा थीर रावा कोण ह्यासून केदो व्हडलो आसून संवसारांत तुवें तोस जाय हांवें तोस तुवें मनीस हांवें मनीस मुखार वास वैते आशिर्वाद आनी महिमा जाणवाय आनी उपकार स्तुती मान पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससना सकट ताकास आशिर्वादी काले आराधनी ताका आशिर्वादी ताचीच महिमा ताकास जाणवाय ताचीच आनी उपकार स्तुती ताचीच मान ताकास पदवी ताचीच आनी बोळ ताचीच कोणाक ते आमच्या देवाक ससनाच्या ससना कितचे दिवानी एक ल्हानसो काले म्हणटा ते किमचे सयत आमी आपणावंक जायना आमी फावो न्ही कीर्तन 115 वळेक सांगता न्ही आमकां न्ही सरस्परा आमकां न्ही कोणाक फावो आयका कीर्तन 115 वळेक Psalm 115 verse 1 आमकां न्ही सर्वेस्परा आमकां न्ही बगार तुज्या नावाक फावो कर महिमा अशें तूं संवसारांत आसतना सगळ्या काळजान सगळ्या बेश्टेंच न्ही सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या शक्तीन सगळ्या आत्म्यान कांयच बाकी दवरनासतना पूण हांगा आमी म्हणटा म्हाका मान दिवना म्हाका सलाम करूं ना म्हाका प्रेज द लॉर्ड म्हणूं ना म्हाका काले तकले बागोवंक ना म्हाका म्हजे कडेन शेक हँड करूंक ना फाटल्या 30 वर्सां हांव उक्त्यान सांगता जायतीं बरीं कामां जाल्यार केन्नाय कोणाक मान हांवें कितें आपणावंक ना आशेवंकी ना ताका महिमा दिल्ल्या वरवीं त्या घडयेंत हांव ही घडये पर्यंत बाबा ताणें म्हाका कांयच कितेंच उणें करूंक ना बऱ्यांतलें बरें ताणें दिलां बऱ्यांतली बरी सभा दिल्या बऱ्यांतले बरे भाव भयणी दिल्या बऱ्यांतलो बरो परिसर दिला बऱ्यांतलें बरें घर दिलां बऱ्यांतलें बरें खानजेवान न्ही संवसारी रितीर हांव सांगचें बऱ्यांतलें बरें नेसन दिलां बऱ्यांतलें बरें ताणें विशव दिला बऱ्यांतली बरी भलायकी दिल्या बऱ्यांतलें बरें कितें म्हणटात सगळें मिसावन दिलां बऱ्यांतलें बरें खाली हाजो गूट एकच जावन आसा देवाक महिमा दिल्ल्या वरी